आईच मुद्दाम हा एक तप तुमचं पूर्ण झाल्याविषयी तुमचा कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणता. आणि आयज नंबर वन मिडियम विशयल्या स्टुडंट खंयसरूय आख्ख्या गोंयान पैंगीण खाने कोंबड्यान कितेंय जाय जाल्यार घडामोडीची बातमी जी पयली येता ती स्टुडंटाचेर येता. तुमकां सदांच हांव अशेंच सुयश शिकीन दिता, तुमचें टिमींग बरें आसचें मागता. तशेंच आयज नेरूळ गांवान आमच्या सिद्धिविनायकाचें विसावो दीस. आयज आमकां त्याय गणपतीक 12 वर्सां जाता. आयज सत्यनारायण महापूजा आसा, तरी पूण वेळांचो वेळ काडून हांव खंयचो बिझी शेड्यूल आसून तरी तुमकां हांव शुभेच्छा दिवपाक येयलां. आनी गणपतीचेर मागता तुमकां दीर्घायुष्य, बरी भलायकी आणि ज्या अन्यायाचेर झुजपाक तुमकां अशेंच पाटपट दिवचें आणि ह्यान फुडें तुमच्या हातीन उत्तरोत्तर बरी सेवा जावची अशें हांव मागतां. जय गणेश. आयज प्रुडंट मिडिया ह्या संस्थेक 12 वर्सां म्हणजे एक तप पूर्ण जाता आणि ह्या निमतान हांव तांकां मना काळजांतल्यान परबीं दितां आणि गोंयच्या जनतेक बरी दर्जेदार अशी मनोरंजना बरोबरच माहिती आणि न्यूजाच्या माध्यमातल्यान बरे तरेन जनजागृती करची आणि समाजाच्या जडणघडणीन असेच योगदान देत रावचे हे सांगून परत एकदा तांकां मॅनेजमेंटाक आणि स्टाफाक परबीं दितां. देव बरें. Congratulations and all the best for the future. Okay, on the occasion of 12th anniversary of Prudent, I would like to congratulate the full team of Prudent and wish them all the best. स्टुडंट मिडियाक आयज 12 वर्सां जाता. तांच्या ह्या 12व्या वर्साच्या निमितान हांव काळजांतल्यान उनवणीत स्टुडंट मिडियाच्या टिमीक उनवणीत परबीं दिता, शुभेच्छा दिता आनीक उर्वरीत काळ येणारो काळ जो आसा तो मिडिया क्षेत्रां भितर नवे नवे तंत्रज्ञानाचो आस्पाव घेवन खूब भरारी मारची आनी गोंयच्या हे ज्वलंत जे प्रश्न आसात, सामाजीक प्रश्न आसतले, राजकीय प्रश्न आसतले, एज्युकेशनल प्रश्न आसतले, ते गोंयच्या मळाचेर तांणी गोंयकारांच्या बऱ्या खातीर हे सगळे आपले मिडियाचो वापर करचो आतां पर्यंत तांणी केल्ले आसा. परत एक फावटी तांकां शुभेच्छा. And I really wish them well
all the very best. They have done a good job of information, informing the people of the state. Congratulations to the Prudent. My congratulations and good wishes to Prudent. Congratulations to Prudent, the leading channel of Goa, for completing 12 years, and my best wishes. Congratulations to Prudent Media, fantastic 12 years, many more ahead. Prudentak hununit parbi. I wish Prudent all the best and congratulations on the anniversary. हाय, हांव स्वप्नील शेटकर आणि मना काळजांतल्यान प्रुडंट मिडियाक खूब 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 परबी आवडयता, बिकॉज 12 वर्सां आज कंप्लीट जाल्या प्रुडंट मिडियाक, आणि प्रुडंट मिडिया गोंयचो नंबर वन चॅनल आणि आमकां खूब सगळ्यांक सपोर्ट केल्लो आसा. आमच्या कडेन सगळ्यो ताज्यो ताज्यो बातम्यो हाडून दिल्ल्यो आसा. सो प्रुडंट मिडियाक मना काळजांतल्यान परत एकदा खूब खूब कॉंग्रेच्युलेशन्स. पहिली 12 वर्सां जाली प्रुडंटाक, ताका लागून तांकां कॉंग्रेच्युलेशन्स. आणि अशी तांकां आमकां अशे बऱ्यो बऱ्यो न्यूज हाडून रावच्यो. म्हाका 9 वर्सां जाली आणि प्रुडंटाक 12 वर्सां. कॉंग्रेच्युलेशन्स प्रुडंट. प्रुडंट मिडियाच्या 12व्या वर्धापन दिना निमित्त त्यांना हा शुभेच्छा दिता. त्यांनी जे कार्य आणि जे न्यूज गोयच्या लोका खातीर दिवपाचो प्रयत्न केला त्यो खूप बऱ्यो असा. आणि असेच कार्य त्यांनी चालू दौरचे, जेणेकरून बऱ्यो न्यूज बऱ्यो गजाली लोका फुडें हाडच्यो. धन्यवाद. On this very special day of Gandhi Jayanti, I would like to congratulate Prudent Media for the lovely job they are doing to bring the reality to the people of Goa. Once again, on behalf of all the Goans and my Kalangut constituency, I wish them all the best, and may the truth, what they always show to the people, what they always speak to the people of Goa, let this good work continue. Once again, congratulations to all the staff.
प्रुडंट आपल्या एकूण सगळ्या कामाची 12 वर्सां पुराय करता. हांव प्रुडंटाक त्यांच्या बऱ्या कामा खातीर आणि त्यांच्या ज्या पद्धतीचे जर्नलिजम प्रुडंटान गोंया भितर हाडले आणि त्या मुखार व्हरता त्या प्रुडंटाक हांव म्हज्या वतीन प्रभी दिता शुभेच्छा. प्रुडंटान म्हणटा म्हणटा 12 वर्सां पूर्ण केली आणि हे त्यांचे सगळे स्टाफाचे परिश्रम असतात आणि येणाऱ्या सगळ्या भविष्यकाळात त्यांना बऱ्या पद्धतीचे यश मिळचे. 12 वर्सां पूर्ण केली म्हणून त्यांचे अभिनंदन करता आणि फुडल्या वाटचाली खातीर हांव तुमकां भरपूर शुभेच्छा दिता. बऱ्या पद्धतीचे एक नाव कमवचे इतलेच मागता. सगळ्यांक पहिली प्रुडंटाक हार्टियस्ट कॉंग्रेच्युलेशन्स. 12 वर्सां झाल्याक आणि देर आर मेनी मोर इयर्स टू कम. एक म्हाका गजाल सांगपाक जाय. हालींच म्हजें एक डॉकेट शेणिल्लें आणि खूप म्हजे इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट्स ते डॉकेटान आशिल्ले. पणजे बिटवीन डिस्ट्रिक्ट कोर्ट टू हायकोर्ट खंय तरी ते रस्त्यार पडले आणि आय कुडंट फायंड इट फॉर टू डेज. हांवें सगळ्यांक पयली भिमा जो प्रुडंटाचो रिपोर्टर आसा ताका फोन केलो. ताणें म्हाका सावियो डायसा कडेन कॉन्टेक्ट करपाक दिलो. ताज्या मागीर सावियोन म्हाका प्रमोद बाबाक सांगपाक लायले. म्हज्या एका उतराचेर प्रमोद बाबान एक नेक्स्ट डे न्यूज फ्लॅश केली की म्हजे लॉस्ट एंड फावंड म्हणून एक न्यूज फ्लॅश केली की म्हजे डॉकेट शेडला समजाक अमक्या अमक्या जाग्यार कोणाक मेळ्ळे जाल्यार तांणी ते अमके सकयल दिल्या नंबराचेर फोन करतो म्हणून. द सेम इवनिंग म्हाका कॉल आयलो आणि म्हजे ते डॉकेट एक कोण तरी दुकानवाल्यान दवरिल्ले ते डॉकेट म्हाका मेळ्ळे. आय एम व्हेरी ग्रेटफूल टू प्रुडंट आणि हे तीग जाण तांच्या पयली नांवां घेतल्या भिमा सावियो आणि प्रमोद बाब की म्हजे मोस्ट इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट्स. थोडे डॉक्युमेंट्स आशिल्ले जे इंडियन एम्बसी लंडनातल्यान आयले. सो आय एम व्हेरी ग्रेटफूल टू प्रुडंट आणि तुमची वाटचाल अशीच मुखार चालू आसनी. लोकांक हेल्प करीत रावा. आम्ही तुमच्या मदतीक सदां आसतले. थँक्यू. नमस्कार. आयज प्रुडंट मिडियाचो आयज हो वर्सा वर्सुकी दीस आसा. जवळ जवळ 12 वर्सां पूर्ण जाली म्हाका दिसता. आनी ह्या संपूर्ण टेन्युरा भितर आयज आमकां गोंयच्या प्रत्येक थराक आमी पळयतात की जेन्ना न्यूज मिडिया म्हणटा तेन्ना प्रुडंट मिडिया एक आमची एक अग्रेसर अशी हेची आमची मिडिया आसा डिजिटल मिडिया. आनी तातूंतल्यान आयज आमकां एक सबंद गोंयभर एक बरी संदेश सगळे गोंयकारां भितर वचपाचो असो एक हे मिडिया. हांव आयज मागतां की अशेंच तांची वाटचाल फुडें बरे भशेन जावची आनी तांकां हांव म्हाजे वतीन हांव परबी भेटयता आनी गोंयकारांचे बारीक बारीक लोकांचे प्रस्न गोंयच्या सबंद वाठारांतल्यान जे जे कितें आसा ते लोकांच्या माध्यमांतल्यान फुडें हाडपाचो प्रयत्न सदांच तांणी करचो. आमी सदांच तांकां तेंको आसलो. थँक्यू. एक लोकप्रिय इलेक्ट्रॉनिक मिडिया प्रुडंट आपली 12 वर्सां पूर्ण करता. 12 वर्सांच्या त्यांच्या वाटचालीत ताणें यशस्वीरित्या आपलो प्रभाव गोंयभर दाखयलो आणि ह्या क्षेत्रात आपल्या नवलौकिकूय केलो. तांच्या वाटचालीक हांव आगामी वाटचालीक हांव शुभेच्छा दिता आसतना गोंयच्या जडणघडणीत त्यांचो मोठो वांटो आसचो. ह्यायेन फुडें ताणी आनीक आत्मविश्वासान फुडें वच्चें आनी तांचें योगदान गोंयच्या विकासांत आसचें. इतलें हांव तांकां शुभेच्छा दिता. पुडंटाक आज 12 वर्सां जाली. हांव पुडंटाचे मालकाक आनी सगळे जे आसा एडिटर आनी बाकीचे सगळे आसा ते जे कामगार सगळ्यांक हांव परबी दिता. कित्याक पुडंटान जे नांव दवरलां आयज पर्यंत एक बरें आसा आनी न्यूज ही सारकी तरेची दिवपाची कम आनी खरी न्यूज अशी कांयच अशी हें तितूंत कांयच आसना म्हणून एक आनी लोकां मुखार एक बरी न्यूज हाडिल्ली आसा गोंयांत गोंयचे भायर इवन फॉरेन कंट्री वयता दिसता युट्यूबा वयल्यान. म्हणून हे जे न्यूज अशीच कंटिन्यू करची आणि जे स्टाफ हा असेच त्यांनी स्टाफान काम करचे आणि लोकां मुखार बरी आणि खरी जी आसा न्यूज ती हाडची लोकांक ती जाय म्हणून आयज लोकांक पुडंटाचेर विश्वास आसा कित्याक तुम्ही खरी हाडटा म्हणून. थँक्यू.
I congratulate Prudent on this 12th year and I wish them all the best. But certainly I want Prudent to be good in all aspects. Good free viewing of every incident that takes place in future was very important for Goa. Thank you. All the best, Prudent. Prudentacha ya 12va vardhapan din ek 12 varshanchi vatsal Prudent channelak bari gazeli ani maka dista bare khubshe navin navin program hi tani hadle khubshe exposure hi dille ani khubshe bare breaking news hi lokang mele ani ji promptness asa newsachi म्हणजे कसली खास करून पॉलिटिकल जो न्यूज असा तो म्हाका दिसता प्रुडंटान अग्रेसीव राहून खुबशे न्यूज ब्रेक केल्या. मुखाल्या वाटचालीक तांकां सगळ्यांक अभिनंदन. हांव प्रुडंट मिडियाक 12 वर्सां गोंयची सगळ्यो खबऱ्यो आनीक प्रत्येक विशयाचेर बरे बरे विशयाचेर डिबेट आनीक विचारमंथन ताणें लोकां मेरेन म्हळ्यार पावयल्यात. ह्या 12 वर्सां झाल्यात म्हणून तांकां हांव कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा. थँक्यू. परबी प्रुडंटाक 12 वर्सांनी जे बरे बरे इश्यू तुम्ही काढले आणि असेच काढचे आमसारख्या पॉलिटिशियनां सुधारायचे आणि जे फरे पॉलिटिशियन कित केले ते तू उभाचे इतले मुखे मागणे. कॉंग्रॅच्युलेशन अँड ऑल द बेस्ट. कीप अप द गुड वर्क. विशिंग प्रुडंट ऑल द व्हेरी बेस्ट ऑन देअर 12th एनिव्हर्सरी अँड मे यू स्केल स्टील ग्रेटर हाईट्स इन दिस अरिना.